कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलच्या वीक्षकांक नमस्कार. खबरो सांगता विष्णू कोळगेकर. मच्छीमारी करताना टोळी मासळी होडून पोटाक तोपून जखम जावन उपचार घेताना 24 वर्षाच्या युवकाले मरण. कारवारच्या माजाळी दांडेबाग निवासी मच्छीमारी समाजाचे अक्षय माजाळीकर वय 24 वर्षा हो 14 ऑक्टोबराक समुद्रात मच्छीमारी करू गेले तेन्ना समुद्रात टोळी नावाची मासळी उदकात हुडताना अकस्मात त्या मासळीचे धारदार चोच अक्षय हेमगेल्या पोटात तोपिल्यान अक्षय त्या होडेतच पण जीवन मरणाचे आक्रमण करतरेत समुद्रात बाजूनच मच्छीमारी करच्या एक इस्मान त्याका तडीक हाडून ताबडतोब कारवारच्या किम्स आस्पत्रेत दाखल केले. अक्षय हेमगेल्या त्या मासळीचे तोक पोटात घुशिल्ल्यान व्हड घाव जाल्लो. डॉक्टरान त्याका उपचार करून घाव्याक टाकी घालून शिवले आणि घर हाडले. जाल्यार अक्षय हेमका खूप त्रास जावन परत आस्पत्रेत दाखल जावचे पडले. जाल्यार उपचाराक 7 दिनां जावन अक्षय माजाळीकर ब्रेस्ताराक सकाळी अखेरचो श्वास घेवन या संवसाराक अंतरले. अक्षय हेमी एक क्रियाशील खेळगडी आशिल्ले. तेमगेल्या मरणाची बातमी कळताच मृताले कुटुंब आणि मित्र परिवारान आस्पत्रे कडेन येवन डॉक्टरा विरुद्ध आक्रोश व्यक्त करून योग्य उपचार जायन जावन अक्षय हेमका मरण येले असो आरोप केलो. डॉक्टर आल्या निर्लक्षपणान ही दुखद घटना घडली. तेगेल्या लिव्हराक या मासळेची तोच तोपून ही इतली घटना जाली तरी योग्य वेळार स्कॅन करनासतना उपचार केले. तेगेर घाव्यात त्या मासळेचे तोपिले दात आसूं शकतले तेजेन त्याका मरण येईल म्हूण कारवारच्या किम्स आस्पत्रेच्या आवारात डॉक्टरा विरुद्ध घोषणा दितेर आस्पत्रेच्या व्यवस्थे बद्दल नाराजी व्यक्त केली. घटनेचे गांभीर्य वळखून घटनास्थळार पोलीस सुव्यवस्थेची व्यवस्था केली. या वेळार स्थानिक आमदार श्री सतीश सैल, तहसीलदार नरोना, आस्पत्रेचे मुख्य अधिकारी, मच्छीमारी समाजाचे प्रमुख MLC गणपती उळेकर हेमी मध्यस्थी करून येवच्या 3 दिवसां भितर हेजो अहवाल दिवचो म्हूण आरोग्य अधिकाऱ्याक दिलो. येवच्या 3 दिवसां भितर हेजो अहवाल दिवचो म्हूण आरोग्य अधिकाऱ्याक सूचना दिली. तशेंच येवच्या 5 दिवसांत या किम्स आस्पत्रेच्या या अव्यवस्थेबद्दल आपापले विचार मांडूक एक खास बैठक घेऊन सदर आस्पत्रेत बरे स्पेशलिस्ट डॉक्टर हाडून या आस्पत्रेत बरे उपचार मेळसाठी प्रशासनाकडे प्रयत्न करया असे गणपती उळेकर हेमी जमिल्याक उलो दिलो. ಅದು ಗುಣ ಆಗ್ತಾರೆ ಇಲ್ಲ ಗುಣ ಹಾಂಗ್ ಮಾಡಿದಿಲ್ಲ ಸರ್ ಅಲ್ಲಿ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಮಾಡಿ ಕಾರ್ಡ್ ಇಲ್ಲಿ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಅವರು ರಿಜೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿದ ನಂತರ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕಾಣಿಸ್ಬೋದು ಒಂದ್ಸಲ ठिकाणी वाला ಭಾಗದ ಅಕ್ಷಯ್ ಮಾಜಾಳಿಕರ್ ಅಂತ ಒಬ್ಬ ವ್ಯಕ್ತಿ 24 ವರ್ಷ ಲೈಟ್ ಹೌಸ್ನಲ್ಲಿ ಏನು ಮೀನುಗಾರಿಕೆಗೆ ಹೋದಾಗ ಬಲೆ ಬಿಡಬೇಕಾದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಈ ತೋಳೆ ಮೀನಂತ ಏನಿದೆ ಅದು ಜಂಪ್ ಆಗ್ತಾ ಹೋಗ್ತದೆ. ಆ ತೋಳೆ ಮೀನು ಹೊಟ್ಟೆಗೆ ಗಾಯ ಆಗಿ ಅಲ್ಲೇ ಬೆಸುದಾಗಿ ನೀರು ತುಂಬ ರಕ್ತ ಸುರಿತ ಬಂದು ಅಲ್ಲೇ ಬಾಜುಗೆ ಒಬ್ಬ ಮೀನುಗಾರಿಕೆ ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ಅವನು ಒಬ್ಬ ತಗೊಂಡು ಬಂದು ಈ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಿಗೆ ಅಡ್ಮಿಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಾನೆ. ಅದರಂತೆ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಲ್ಲಿ ಏನು ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ರು. ಅದರಂತೆ ಅವರು ಎಕ್ಸ್ರೇ ಆದ ನಂತರ ಏನು MRI ಸ್ಕ್ಯಾನ್ ಕೂಡ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿತ್ತು. MRI ಸ್ಕ್ಯಾನ್ ಮಾಡಿಲ್ಲ, ಮಾರನೇ ದಿವಸ ಮಾಡಿದರು. ಅದರಂತೆ ಆ ತಾಳೆ ಮೀನಿನ ಮುಳ್ಳು ಹಿಂದುಗಡೆ ಎಲುಬಿನಲ್ಲಿ ಸಿಕ್ಕೊಂಡು ಬಿದ್ದಿತ್ತು. ಅದರಂತೆ ಅವನಿಗೆ ಪ್ರೆಷರ್ ಡೌನ್ ಆದಾಗ ಅದು ತೆಗೆಯುವಂಥ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಆಗಿಲ್ಲ. ಹಾಗಾಗಿ ಅವನು 3ನೇ ದಿವಸಕ್ಕೆ ಮೃತಪಟ್ಟ. ಹಾಗಾಗಿ ಇವತ್ತು ಎಲ್ಲ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್, ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಸರ್ಜನ್, ಎಲ್ಲ ಪೊಲೀಸ್ ಇಲಾಖೆ, ತಹಶೀಲ್ದಾರ್, ಫಿಶರೀಸ್ ಇಲಾಖೆ ಎಲ್ಲ ಜನ ಬಂದು ಇವತ್ತು ಪ್ರತಿಭಟನೆಗೆ ಸ್ಪಂದಿಸಿ
ಇವತ್ತು ಅವರಿಗೆ ಒಂದು ನ್ಯಾಯ ಕೊಡುವಂಥ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಕೂಡ ಇವತ್ತು ಶಾಸಕರು ಮತ್ತು ನಾವು ಇವತ್ತು ಅವರಿಗೆ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಮತ್ತು ಮುಂದಿನ ದಿವಸದಲ್ಲಿ ಈ ಮೆಡಿಕಲ್ ಕಾಲೇಜ್ ಸಿವಿಲ್ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ನಲ್ಲಿ ಇಂಥ ಘಟನೆ ಆಗದೇ ಇದ್ದಂಗೆ ಅವರಿಗೆ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳಿಕ್ಕೆ ಅವರಿಗೆ ಸರ್ಜನ್ ಅವರಿಗೆ ಒಂದು ಸೂಚನೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ. ಆ ಸೂಚನೆಗೆ ಅವರು ಸರಿಯಾಗಿ ಮೇಂಟೈನ್ ಮಾಡ್ತಾರಂತ ಇವತ್ತಿನ ದಿವಸ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಮತ್ತು ಎಲ್ಲ ಜನರಿಗೂ ನಮ್ಮ ಮೀನುಗಾರರು ಕರಾವಳಿ ಭಾಗದ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರು ಅವರಿಗೆ ಒಂದು ಸಹಕಾರ ಮಾಡ್ತಾರಂತ ಕೂಡ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀನಿ. ಅದೇ ರೀತಿ ಈ ಒಂದು 5 ದಿವಸ ಒಳಗಡೆ ಈ ಎಲ್ಲ ಸಮಸ್ಯೆಗಳಿಗೆ ಶಾಸಕರು ಒಂದು ಮೀಟಿಂಗ್ ಕರೆದು ಎಲ್ಲ ಈಶ್ವರಮೇನ ಅಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ, ಇಡೀ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತಿ, ನಗರಸಭೆ, ಪುರಸಭೆ ಎಲ್ಲ ಜನರಿಗೆ ಬಂದು ಆ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು, ಈ ಮೆಡಿಕಲ್ ಕಾಲೇಜ್, ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ನ ಸಮಸ್ಯೆ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲರೂ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಆ ಮೀಟಿಂಗ್ನಲ್ಲಿ ಒಂದು ದೃಢವಾದ ಒಂದು ನಿರ್ಧಾರ ತಗೊಳ್ತಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ इष्टपडतो. नरसिंह मार्केट कारवार तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकडी, तुळशी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्सांच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागाभागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. विधानसभेत प्रशासन सुधारणा आयोगाचो 9वो अहवाल सादर. कारवार. हळयाळ गुजवेडा मतदारसंघाचे आमदार आशिल्ले कर्नाटक राज्य सुधारणा आयोगाचे अध्यक्ष आर.व्ही. देशपांडे हेमी आयोगाचो 9वो अहवाल ब्रिस्तारा विधानसभेत मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या हेमका सादर केलो. या अहवालाची प्रत आयोगाचे अध्यक्ष आणि मुख्यमंत्र्याक देशपांडे हेमी दिलो. या वेळार उलयतना तेमी सांगले की सार्वजनिक प्रशासनात पारदर्शकता, कार्यक्षमता आणि जनहिताची दिशा हाडसाठी या अहवालात महत्वाचे शिफारस केल्या असून प्रशासनाच्या सगळ्या स्तरार सुधारणा जावची गरज असून राज्याच्या सर्वांगीण विकासाक हेजो फायदो जातलो अशें तेमी मत व्यक्त केले. या वेळार प्रशासन सुधारणा आयोगाचे सदस्य, विविध अधिकारी आणि मुख्यमंत्री कार्यालयाचे अधिकारी हजर आशिल्ले. अहवाल सादर केल्यानंतर आयोगाच्या सदस्यान मुख्यमंत्र्याक अहवालातल्या प्रमुख विषयाची माहिती दिली असे माध्यमाक कळयला. साईदीप हार्डवेअर कारवार. आमच्याकडे मेळटा घर बांधसाठी लागचे हर एक हार्डवेअर सामान होलसेल किमतीत मेळटा. आवश्यक लोकांक या सामानासाठी कारवार सोडून इतर तालुक्यात किंवा जिल्ह्यात वयची गरज ना. कारवारातच मेळटा. साईदीप हार्डवेअर कारवार. आमच्याकडे मेळटा एस्ट्रल, प्लास्टो पाईप फिटिंग, वॉटर टँक 3, 6 आणि 10 लेअर, बायोसेफ्टी टँक आणि अंडरग्राउंड वॉटर टँक, तसेच एसीएन, बिर्ला, ओपस पेंट, वॉल पुट्टी आणि घर पेंटिंगासाठी लागचे सगळे वस्तू मिळतात. जाल बाथरूम फिटिंग, हिंदवेअर, सॅनिटरीवेअर, पुट्टी मिक्सिंग आणि कार वॉशिंग मशीन, तसेच क्रॉम्प्टन वॉटर पंप मिळतात. सगळे तऱ्हेचे खिळे, मोळे, स्क्रू, नटबोल्ट आणि घर बांधण्यासाठी लागची इतर सामग्री मिळायचे ठिकाण साईदीप हार्डवेअर, गौरीशंकर देवळा बाजून, कैगा रोड, हब्बुवाडा, कारवार. अधिक माहितीसाठी स्क्रीनवर दिलेल्या नंबराचे संपर्क करा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.